नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज लोकभवनांत प्लेसमेंट पार्टनर्स आनी एम्प्लॉयर्स मिटाचें उक्तावण केलें. चॅक बाय डॉक्टर ह्या उपक्रमा वरवीं गोंय सरकारान बायलांची भलायकेची चांचणी तशेंच वेगवेगळ्यो तपासण्यो करपाचो उपक्रम चालीक लायला. ह्या उपक्रमाचो लाव चडांत चड पर्वरीच्या नागरिकांनी घेवचो असो उलो पर्वरीचे आमदार आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी मारला. गोंयांत 1 एप्रिलाक देशांतली पयलीच पुराय डिजिटल जनगणना सुरू जातली तशेंच राज्यभरांत घरगुती नोंदणी खातीर स्वगणना सुरू जावपाची आसा. आतां पुराय खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज लोकभवनांत प्लेसमेंट पार्टनर्स आनी एम्प्लॉयर्स मिटाचें उक्तावण केलें. दीनदयाळ उपाध्याय ग्रामीण कौशल्य येवजण 2.0 पुरायपणान प्रत्यक्ष चालीक लावपी गोंय हें भारतांतलें पयलें राज्य आसा अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ग्रामीण तरणाट्यांचें प्रशिक्षण प्रत्यक्ष उद्देगीक मागणी कडेन जुळोवप गोंयांतल्या 12 कार्यकारी प्रशिक्षण केंद्रांनी 1200 परस चड तरणाट्यांची नोंदणी करप, कुशळटाय आनी संद हांचे मदलो फरक भरपा खातीर नियोक्त्या वांगडा भागीदारी करप तशेंच स्वयंपूर्ण गोंया खातीर फुडाराक तयार आत्मनिर्भर कामगार बळ तयार करून विकसीत भारत करपाची मोख राज्य सरकारान ह्या उपक्रमा वरवीं दवरला अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. Proud to say that the Goa is the first state in India to launch DDU GKY 2.0 effectively. So far, the 18 project implementing agency have been empaneled. 12 training centers across the North Goa and South Goa is already operational. Over the 1,200 youth have enrolled, and the target of the 2,500 youth training has been set for this financial year, and for another 2 financial year, the 12,000 youths will be trained by this placement. बायलांनी स्वताच्या भलायकेची जतनाय घेवची. संवसारांत व्यस्त आसतना आपल्या भलायकीकडे दुर्लक्ष केल्यार ताचो परिणाम दुयेंसांनी जाता आनी उपरांत भलायकी इबाडटा. चॅक बाय डॉक्टर ह्या उपक्रमा वरवीं गोंय सरकारान बायलांची भलायकेची चांचणी तशेंच वेगवेगळ्यो तपासण्यो करपाचो उपक्रम चालीक लायला. ह्या उपक्रमाचो लाव चडांत चड पर्वरीच्या नागरिकांनी घेवचो असो उलो पर्वरीचे आमदार आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी मारला. पर्वरी मुळाव्या भलायकी केंद्रांत चॅक बाय डॉक्टर ह्या कार्यावळीचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. खास करून महिला लग्न झाली की ती आपले आरोग्य विसरून सगळ्या बाकीच्यांचे पळोवंक लागतात. वारंवार लास्ट 10, 15, 20 वर्सां आम्ही कॅम्प पर्वरी मतदारसंघात मॅमोग्राफी जावं, ब्रेस्ट कॅन्सर अवेअरनेस जावं, ताजे स्क्रीनिंग जावं, पॅप्समियर जावं, सर्वायकल कॅन्सर जावं, डेंटल, जनरल कॅम्प्स, आय कॅम्प्स असे वेगळे वेगळे कॅम्प्स करून आमच्या पर्वरकारांक कशें हेल्दी दवरप ह्या विचारधारान आमी काम चालू दवरिल्लें आसा. ह्या वर्सा 8 मार्च धरून मुख्यमंत्र्यान विचारान घेवन आमचे हेल्थ मिनिस्टराक घेवन वुमेन्स डेच्या निमित्तान चॅक बाय डॉक्टर हे येवजण काडली. रघुवीर मुळगांवकारांच्या चित्रांचें वर्णन करतना नामनेचे लेखक आचार्य अत्रे हांणी सौंदर्य आनी मार्दव अशीं उतरां वापरलीं. मुळगांवकार हे सौंदर्याचे निश्ठावंत उपासक आशिल्ले आनी तांणी आपल्या रंगाच्या ब्रशान देवतांक जणू नवजिवनूच दिलें अशें रंगसम्राटचे लेखक परेश प्रभू हांणी गोंय कला अकादमींत जाल्ल्या पुस्तक विमोचन सुवाळ्यात उलयतना म्हणलें. आचार्य अत्रे हांच्या झेंडूची फुले ह्या पुस्तकाचें मुखपृश्ठ मुळगांवकारांनी तयार केल्लें. मुळगांवकाराचो चित्र काडपाचो वेग थक्क करपी आशिल्लो. 30 ते 35 वर्सांच्या कारकिर्दींत तांणी दिसाक 3 ते 4 रंगीत चित्रां पुराय केल्लीं अशी नोंदी आसात. ताच्या अफाट वावराक लागून तांकां शंकराचार्यान चित्र सार्वभौम ही मानाची पदवी दिल्ली अशें प्रभू हांणी सांगलें. उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवा संचालनालय 14 एप्रील 2026 दिसा राष्ट्रीय उजो पालोवपी सेवा दीस मनयतले. स्मरणात्मक कार्यावळींचो एक भाग म्हूण राज्यभरांतल्या शालेय विद्यार्थ्यां खातीर 4 एप्रील 2026 दिसा वेगवेगळ्या उजो पालोवपी केंद्रांनी पोस्टर सर्त घडोवन हाडटले. तरणाट्या विद्यार्थ्यां मदीं अग्निसुरक्षे विशीं जागृताय वाडोवप आनी तांकां सक्रीयपणान योगदान दिवपाक प्रोत्साहन दिवप हो हे सर्तीचो हेतू आसा. सर्त पयलो गट आनी दुसरो गट अशा 2 गटांत जातली. पयलो गट 7 ते 10 वर्सां पिरायेच्या विद्यार्थ्यां खातीर आसा आनी विशय आसा स्टॉप, ड्रॉप अँड रोल, स्टे सेफ फ्रॉम फायर.
दुसऱ्या गटांत 11 ते 14 वर्सां पिरायेच्या विद्यार्थ्यांचो आस्पाव आसतलो आनी विशय आसतलो फायर सेफ्टी अवेअरनेस फॉर अ सेफर सोसायटी. सर्तीचो काळ 2 वरां सकाळीं 10:30 ते दनपारां 12:30 मेरेन आसतलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो. गोंयांत 1 एप्रिलाक देशांतली पयलीच पुराय डिजिटल जनगणना सुरू जातली. तशेंच राज्यभरांत घरगुती नोंदणी खातीर स्वगणना सुरू जावपाची आसा. 1947 वर्सा भारताक स्वातंत्र्य मेळ्ळ्या उपरांत ही 8वी जनगणना आसतली आनी 1872 वर्सा देशांत जनगणनेचो अभ्यास सुरू जाले उपरांत 16वी जनगणना आसतली. जनगणनेचे प्रक्रियेंत पयलेच खेपे कोंकणीचो आस्पाव जाला. हे विशीं पत्रकार परिशदेंत उलयतना जनगणना संचालक चेष्टा यादव हांणी सांगलें की गोंयांतली जनगणना 2 टप्प्यांनी जातली. The census that will be carried out will be under the purview of Census Act 1948 and Census Rules 1990. As far as Goa is concerned, the census in Goa will be conducted in 2 distinct phases. Phase 1 will be house listing and housing census that will begin from 16th April to 15th of May 2026 for Goa. The self-enumeration period will begin tomorrow from 1st of April to 15th of April. Phase 2 of the census is the population enumeration that will begin for the all India country. It will begin from 9th February 2027 and will end at 28th February 2027 in the entire country. पयलो टप्पो घरांची वळेरी आनी घरांची जनगणना 1 एप्रिल ते 15 एप्रिल मेरेन स्वगणना करून सुरू जातली. स्वगणना आपणेच करप आसा आनी सक्तीची ना. ताचे उपरांत 16 एप्रिल ते 15 मे मेरेन गणक घरा भेट दितले. दुसरो टप्पो म्हळ्यार लोकसंख्या गणना 9 फेब्रुवारी ते 28 फेब्रुवारी 2027 मेरेन देशभरांत जनगणना जातली. प्रशासकीय हेतून गोंयच्या 3 जिल्ल्यांनी उत्तर गोंय, दक्षिण गोंय आनी कुशावतींतल्या 26 शुल्कांनी विभागल्यात. जनगणना वेवस्थापन आनी निरीक्षण प्रणाली वरवीं डिजिटल जनगणना जातली. जनगणनेच्या प्रस्नाच्या वळेरेंत घरगुती, वेगवेगळ्या सामाजीक आर्थीक निर्देशकांचो आस्पाव करपी 33 प्रश्न आस्पावीत आसा. 16 एप्रिल सावन घरांक भेट दिवपी जनगणना अधिकाऱ्यांक बारकोड केल्लीं वळखपत्रां आसतलीं, जी नागरिकांक ह्या अधिकाऱ्यांची वळख पटोवन घेवपा खातीर स्कॅन करपाक मेळटलीं. स्वजनगणना नोंदणी करपी सुविधा वरवीं नागरिकांक तांचे घरगुती तपशील डिजिटल रितीन सादर करपाक मेळटली. ती 1 एप्रिल ते 15 एप्रिल मेरेन उपलब्ध आसतली. स्वयंगणना वापरपी रहिवाशांनी वेबसायटी वरवीं वा मोबायल ॲप्लिकेशनां वापरून आपलो जनगणना डेटा भरूं येता. स्वगणना करपाचो अर्ज कोंकणी सयत 16 भाशांनी उपलब्ध आसतलो. नागरिकांनी आपलो मोबायल क्रमांक वापरून लॉगीन करून आपल्या घरगुती संबंदीत 33 प्रश्नांचो संच भरूं येता. फक्त एक मोबायल नंबर एका घरांत जोडूंक मेळटा. फॉर्म यशस्वीपणान सादर केल्या उपरांत दरेका घराक 11 अंकांचो खाशेलो आयडी जारी करतले. नागरिकांनी भेटी वेळार ही आयडी गणकांक सादर करची पडटली. छत्तीसगडांत चालू आशिल्ल्या खेलो इंडिया आदिवासी खेळा सर्तींत गोंयच्या दादल्यांच्या फुटबॉल पंगडान उपांत्य फेरयेंत प्रवेश केलो. रायपुरांत जाल्ले मॅचींत गोंयान मिझोरामाक 4-1 अशें हारोवन हें जैत जोडलें. पणजी वेधशाळेंत नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यांत चडांत चड तापमान 34.3 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24.8 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज लोकभवनांत प्लेसमेंट पार्टनर्स आनी एम्प्लॉयर्स मिटाचें उक्तावण केलें. चॅक बाय डॉक्टर ह्या उपक्रमा वरवीं गोंय सरकारान बायलांची भलायकेची चांचणी तशेंच वेगवेगळ्यो तपासण्यो करपाचो उपक्रम चालीक लायला. ह्या उपक्रमाचो लाव चडांत चड पर्वरीच्या नागरिकांनी घेवचो असो उलो पर्वरीचे आमदार आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी मारला. गोंयांत 1 एप्रिलाक देशांतली पयलीच पुराय डिजिटल जनगणना सुरू जातली. तशेंच राज्यभरांत घरगुती नोंदणी खातीर स्वगणना सुरू जावपाची आसा.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.